काटमुया सा मतर उदक तू आता नुस्त्या वयता
कि हाँत्नु मॉनिटर कर आज वेरे वाघुर्मे हा गावान भर मिसता 1982 नंतर येदो वो आज उदक जो हुंवार आयो आसा भरपूर नुकसान जाल्ले आसात जवळजवळ 23-24 घरां सामकी
उदक घरांनी गेल्लें आसात आनी चार घरां जीं आसात ते चार घरांचे घरा वयल्यान स्लॅबा वयल्यान आज उदक गेल्लें आसा. लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे असो तरेचो प्रसंग जो आसा तो बरेच वर्सां नंतर आयिल्लो आसा. कारण कितें आसा तेजे नंतर तज्ञ जे आसात ते नंतर आमकां सोदून काडपाचे. पूण सरकार हे नात्यान आज सकाळ फुडें म्हाका दिसता हांव म्हाका कळना फुडें आज स्वता ह्या जो रस्तो जो आशिल्लो आनी कमरभर उदकान ते क्रॉस करून जे लोक मदीं उरिल्ले आशिल्ले तांकां सगळ्यांक रिस्क्यू केल्ले आसात. खास करून जे गांवचे लोक जे आसात ज्यांनी आपले व्हडी आपले मोटर बोट हाडून आज सगळे ह्या ग्रामस्थ जे घरां जीं आशिल्लीं तांकां आज आमी रिस्क्यू करून सेफ जाग्याचेर पाविल्ले आसात. आमी सांगिल्ले आसात की जांकां कोणाक मदत जाय जांकां कोणाक रिहेबिलेट करपाक जाय रिहेबिलेट म्हळ्यार तात्पुरती रिहेबिलेट करपाक जाय ती सगळी वेवस्था आमी सगळी त्यांची सगळ्यांची केल्ली आसात. काही जाणांनी आपली सोयरी दायरी जी आसात तांच्या घरांत राविल्ले आसात. पूण एकंदरीत नुकसानाचे जर आमी पळयत जाल्यार आत्तां आमी कांय उलोवपाक शकना कारण अजुनूय जो उदक जें आसा परत वाडत वता. शांतारोगा देवस्थान किंवां आमचो अजय बाब तारी हे जे घर जे आसात ते बरेंच सामकें नुकसाण जाल्लें आसात. तरी आसतना जिवीत हानी अजून पर्यंत जालें ना कारण पेरणी ह्या सारक्या ताजे एक भाटान घर आसा आपल्याक चान्सूच ना म्हणपाक लागलो तो की भायर सरपाक एक सादें सामान काडपाक आपलो एक आंगा वयलो कपडो काडपाक सुद्दां चान्स ना अशें तांचें मत त्यांनी मांडिल्लें आशिल्लें. जिवाच्या आकांदान त्यांनी खंय तरी किनार घाटिल्ले आसा. आमचें सरकार नात्यान ह्या लोकांक सगळ्यांक आधार करपाचो ऑलरेडी गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन त्याच बरोबर आमचे उपजिल्हाधिकारी आसा आमचे जिल्हाधिकारी आसात तांकांय ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी वार्ता म्हाका सांग तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आज पाविल्ल्यो आसात. ह्या सगळे जे जांकां नुकसान जाल्लें आसा तांकां सर्वोत्तपरी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान एक आधार दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. प्रयत्नूच न्ही जे कितें काही गोश्टी तांचे सगळ्या काही गोश्टी करून आयकून आमी सगळ्यो काही गोश्टी तांचे खातीर आमी करतले. आमचो परवारवाडो हो आसा परवारवाड्यांची ताणें एक डिमांड केल्लो आसा की आज गेली 2 वर्सां पयलो असोच तरेचो हांव हांगा आयिल्लो आशिल्लो आनी थंय सुद्दां त्या वेळाचेर सुद्दां एक उदक तांच्या घरान गेल्लें आशिल्लें. ताणें थोडोसो एक डिमांड केल्लो आसा की आमकां खंय तरी सरकारान आमकां रिहेबिलेट करचें. हांवें तांकां रितसर म्हणजे एप्लिकेशन जे आसा अर्ज जो आसा तो सरकाराक आमी कर म्हणून सांगिल्लो आसात. त्या प्रमाणे एक सिक्युअर अशी सायट आयडेंटिफाय करून ज्या वेळाचेर 1982 जेन्ना हो उवार आयिल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर तांच्या म्हणण्या प्रमाणे अशी सरकारान तांकां 7-8 घरां उबारून दिल्ली अशें तांचें मत आसा. पूण प्रत्येक फावटी अशे तरेचें केन्ना आमचेर संकट येत हें आमकां कांय खबर नाकारपाक शकना आनी म्हणूनच ती सुद्दां जी तांची ताणीन जी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा ती कशी तरेची आमी तांकां विचारधारेन घेवपाक शकता होय म्हजो आमदार हे नात्यान आनी गोंयचो मंत्री ह्या नात्यान एक प्रयत्न आसतलो. आजून पर्यंत नंतर हांवें सांगिल्लें आसात सगळे ग्रामस्थांक सांगिल्लें आसात खुबशीं 2-3 देवळां जीं आसात देवळांय थोडीं बुडिल्लीं आसात आनी जशे नंतर आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट जे आसा त्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाची टीम येवन ह्या सगळ्या तांचो इतिवृत्तांत जो आसा जो अहवाल जो आसा तो सादर करपा खातीर आमी आमची टीम जी आसात फायर ब्रिगेडाची टीम आसा आमचे WRDची इंजिनियर्स आसात डेप्टी कलेक्टरेक जोडणारे सगळे यंत्रणा आसा ते यंत्रणे कडल्यान सगळे काही गोष्टी सविस्तर रिपोर्ट घेतल्या नंतर ताजेर नंतर सरकारी दरबारीक निर्णय घेतलो जातलो. पूण एकूच गोष्ट सांगता माणुसकीचे दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो फ्लड पळोवप हे तितलेंच म्हत्वाचे आसा. देवा लागीन जिवीत हानी जावना ते खूब एक भुरगो खंय तरी एक बुडपाक वतालो ताका सुद्दां आमी आज रिस्क्यू केल्लो आसात. तो कोणा तरी आपलो भुरगो आपलो फॅमिली मेंबर थंय अडकला म्हणून ताणी डेरिंग करतालो पूण थंय बाकीच्या ग्रामस्थांनी ताका वयर काडिल्लो आसात. म्हजी सबंद वेरे वागुर्मे त्याचबरोबर इतर म्हज्या वळवय ग्रामपंचायतीक सुद्दां असो तरेचो उदकाचो जो फ्लड जो आसा तोय थंय पाविल्लो आसा. सगळ्या ग्रामस्थांनी पॅनिक जावची न्ही सरकार तुमच्या बरोबर सदांच उबो रावतलो अशें म्हजे सगळ्या ग्रामस्थांक म्हणजे जे वळवय भाग आनी जो वागुर्मेचे जे ग्रामस्थ जे आसात तांकां नमळायेचे विनंती आसा. आनी खास करून म्हजे आतां कांगवाळ भागान सुद्दां म्हाका आतांच रकात आयिल्लो आसा की थंय सुद्दां उदक वाडटा पूण थंय जर कितें जर जाली उदकाची पट्टी जर वाडली जाल्यार थंय आमची यंत्रणा तांकां सगळ्यांक रिस्क्यू करपा खातीर तयार आसतली
असे सरकारच्या वतीन आणि मजे कारण आम्ही पर्सनली मॉनिटर करतात. एक ना काही गोष्टी अधिकाऱ्यांच्यावर आम्ही सोपवणं, अधिकारी पावचे पहिलं आज आम्ही हंगसर पाविल्ले असतात कारण सगळ्यांचे सहकार्य खूप महत्वाचे असतात आणि आम्ही ऍक्च्युअली फिल्डार काम करत असताना आज आम्ही इतकी सुद्धा तयारी दौरलेली आशिली की गोयच्या मुख्यमंत्र्याकडे आम्ही सकाळी चर्चा करत असताना जरी आमकां हॅलिकॉप्टराची सुद्धा गरज जर पडली जाल्यार ती सुद्धा अरेंजमेंट आम्ही एमर्जन्सी सिच्युएशनाक आज दौरलेली आसा. घडी असं सिच्युएशन जर परत जर आयले जाल्यार त्या व्यवस्थेतल्यान त्या मार्ग काढपा खातीर आमचो प्रयत्न असतो. हे इतलं उदक वाडपाक वयर धरण बी सोडलें अशें दिसता. लोकांची जी प्रतिक्रिया जी आसा त्या माध्यमातल्यान ताणींचे, कारण ते दर्या बाजून रावतात तांकां चड खबर आसतले, तांच्या म्हणण्या कितें आसा वयर धरण सोडले कारणान हे उदक एखादें चड लूट तेजो आयिल्लो आसा. पूण ऑफिशियली जे आसा WRDA इंजिनियर्स ते मॉनिटर करतात जाल्यार कितें जातलें कितें नातलें तेजेर आत्तां उलोवपाक शकना. पूण डेफिनेटली ह्यो ज्यो सगळ्यो काही गोश्टी कित्याक लागून फ्लड चड आयिल्लो, कारण पावसूय तुमकां खबर आसा की गेल्या 8 दीस जालो शेगीत पावस पडिल्लो आसा, तेजी पट्टी उदकाची पट्टी आज वाडिल्ली आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो हे सगळे घरांक आनी खास करून जीव जो आसा, जीवन जे आसा ते प्रोटेक्ट करपा खातीर आमचो सातत्यान पयलें प्राधान्य आसतलें.